आयिल्लेले आहा म्हापसा जो रस्तो फोर्टाच्या ऑपोजीट जो येयलेलो आहा थंय म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता सेंट मेरीज स्कूल आहा तेच्या कुशीक एक हेल्थ सेंटर आहा त्या स्पॉटार सद्या आमी पावलेले आसा आनी तुमी पळोवंक शकता हांगासर एक अपार्टमेंट आहा त्या अपार्टमेंटाचे कशें सिवरेज उदक जे ड्रेनेज उदक जे आमी म्हणटा ते रस्त्या वयल्यान कशें व्हांवता आनी स्कुलाच्या दारा फुड्यांतल्यान वयता बरेचशे भुरग्यांक पेरंट्सांक पालक व तशें हांगासरले जे रेजिडंट आसा तांकां जे त्रास जाता ते तेंच्यांनी आपले त्रास आमच्या फुड्यान मांडलेले आसा जाणून घेवया हांगासरले जे स्थानीक व पालक आसात व काही स्टुडंट्स आसात तांचे कडसून की ते ह्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते हांव साई प्रसाद कुबडे गोंयकारपण न्यूज चॅनल. हांगा इश्यू जाला आतां तुमकां दिसता म्हाज्या फाटल्यान हांव आतां वॉर्ड नंबर 11 आहा म्हापसा आल्तीन म्हणटा हयसर हांगा तर सेंट मेरी प्रायमरी स्कूल आहा तुमच्या फाटल्यान तशें आतां हें रस्त्यार जें आतां उदीक येता हें आतां नळाचे पायपाचें उदीक न्हू हें एक ती सेवरेजची टँक आहा थंयसून येता तें उदीक खंय पावलेलें आहा पळय आमच्या सेंट मेरी प्रायमरी स्कुलाच्या दारान पावलेलें आहा तशेंच सकयल आतां तो रोड गेलेलो आहा ते मंदिरान थोडे थंय सुद्दां पावूंक शकता तें म्हणल्यार हांगा ते थोडे गटरां वयता तें उदीकूय तुमकां आतां दिसता हांगा हें आतां म्हाका दिसता 3 म्हयने जाले तेच्या पयलीं हांगासर आसलें म्हणटा मागीर तें बंद जालें म्हणटा आतां हे इतले प्रॉब्लम हांगा स्कुलाचे भुरग्यांक क्रॉस करूंक जायना तेंच्या पेरंट्सांक क्रॉस करूंक जायना जंप मारून तांकां वयचें पडटा आनी वास चड हो मारता की हांगासर म्हाका दिसता 5 वरां हांव रावता म्हाका दिसता परतें कोवीड जावन परतो हॉस्पिटल पडटा हांव कितें हेजेर जाता इतले बेगीन जे ऑथॉरिटी आहा हेल्थ डिपार्टमेंट जावं मुन्सिपालिटी तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तुमी हेजेर एक्शन घेयात कित्याक मुन्सिपालिटीकूय आमी चडूय दोश दिवंक शकना की खंयसून उदीक येता तें खबर आहा त्या लोकांनी हें काम एक्चुअली करून घेवंक जाय आनी लोकांक त्रास करूंक उपकारना. थँक्यू. वॉर्ड नंबर 11 कितें जालां म्हाका सांग नेमकें. हे म्हाका दिसता कसलें तरी उदक सुयेज वता ती कसलें तें खबर ना ऑलमोस्ट लायक आतां 1.5 म्हयनो जाला हें व्हांवता आनी ऑलमोस्ट मस्किटो ब्लिडींग जालें आनी पयले सुवातेर हिंगासर स्कूल आहा प्रायमरी सेक्शन ती भुरगीं हिंगा पांयां बुडोवन समती भितर इस्कॉलान वयता तें एक हेल्थ इशू व्हडलो आनी पयले सुवातेर आमी पॅन्डेमिक्सान व्हडलो इशू जाल्लेले आहात हेल्थाक आनी हेंच्यांनी मातशें सिरियसली घेवंक जाय. हे उदक केन्नाच्यान वता हांगासर ऑलमोस्ट लायक 1.5 ते 2 म्हयने जाले. स्थानीक जे हांगासरले आहा तेंच्यांनी कोणाक कंप्लेन करूंक नासली काय. आनी कंप्लेन केला कितें केला तें कांयच आमकां खबर ना पूण म्हाज्या हिसपान हे बेगिनले बेगीन इशू सॉल्व जावंक जाय कित्याक हो हेल्थ इशू. ओके. आमी आतां हांगासर ह्या जंक्शनार आसा ज्या जाग्यार पयलीं आमी म्हणटाले जेलेगस सावजी जे भुरग्यांक वाशीन दिताले त्या जाग्यार आमी उबे आसा आनी आनी स्कूल आसा जे ल्हान भुरग्यांचे 1st to 4th पर्यंत आसता आनी KG आनी हांगासर जे आवय बापूय उबे आसा तांकां हांगासर खुबशे त्रास जाता खंय तरी हांगा हे गटार जे वेस्ट प्रॉडक्ट वॉटर जे आसा ते हांगासर रस्त्या वरसून व्हांवता आनी हेज्या 2-3 म्हयन्या पयलीं पण कित्या खातीर चालू आसा तेंची ड्रेनेज सारके ना काय बिल्डिंगेची तेंची सोसायटी सारकी ना हें कांय कळना पण हांगासर जे आवय बापूय जे आसा आनी जे भुरग्यांक व्हरपाक येता तांकां सकाळच्या टायमाक आनी जेन्ना स्कूल सुटल्या उपरांत खुबशे प्रॉब्लेम जाता तेन्ना हे उदकाक लागून तुमी पळयलां आसतलें म्हाज्या फाटल्यान बी आतां तेंचे आवयो वयता भुरग्यांच्यो आवयो वयता त्यो चलता आसतना खंय तरी ह्या उदकाक जंप मारता खंय तरी पांय बुडचे न्हू फुगतात आनी प्लस तेंच्या आंगांक हेंच्या चपलांक बीन ते सगळें लागता आनी तशीच ती त्या सायडीन वयता हें तांकां डेली फेस करचें पडटा. माझं नाव उदय हिरवे. तुमी हांगासरले स्थानीक म्हापशेकार हांव वॉर्ड नंबर सद्या 11 येयला हांव. ओके. मेन म्हणपाक सांगपाचो मुद्दो ही घाण ही खंयची बिल्डींग इतली का खंयची ती कळना. आतां आमी म्हणटा आतां लोकांक कोवीड जाता सद्या हितून डेंग्यू म्हणजे डेंग्यू जावन सुद्दां लोक मरो शकता.
वायट दिसा पळोवपाक हे लक्ष दिवंक जाय आसलें कोण आसा पळय इन्चार्ज हांगा सरलो तेणी पळोवपाचें हांगासर लक्ष दिवपाचें हांगासर एक घाण जाल्यार पळय हांगा रावन जो वास येता एक्चुली तो कितें म्हाजो वाडो न्हू हांव एक पेरंट ह्या नात्यान हे 2 शब्द उलयता देव बरें करूं. I am a Mapsekar, and here at this critical junction, here now I would like to just from that main entrance of this building. I will not name this building, and it runs down, goes down, and goes to Manjunath restaurant. So lastly, I want to end up. I don't want to talk too much. I want to say even these people are not bothered. I think they were staying in this building. Don't ask Mapsa what Mapsa can do for you. Ask yourself what you can do for Mapsa. Thank you. God bless you all. It is bad, malaria, dengue, everything will be spreading very fast. As it is, we are coming out of pandemic, again we will fall sick. So this is what I urge the municipality, whoever is the mayor, should come and take care of the sewage because a lot of disease will spread. The president, Miss Anna the Cruz, huh? She's interfering with everybody over here. The bleeding the mosquito also. She calls everybody names, but what is she doing? Police station, she's interfering in other people's affairs. She cannot see this. Oh, don't point fingers at others when the 3 fingers are pointing at you. Huh? You are first of all staying in a brother's house over here. Where?